फाटलीं 9.5 वर्सां हळदोण्यांत केन्नाच गुंडागिरी वाडूंक ना. मात फाटल्या 6 म्हयन्यांक ही गुंडागिरी वाडल्या. सगळ्या लोकांक खबर आसा ही गुंडागिरी कोणाक लागून वाडल्या ती, म्हण हळदोणचो आमदार ग्लॅन टिकलो उलयला. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. तांचे म्हणणें असलें की आल्दोना मतदारसंघात गुंडागर्दी चड चाललेली, तुम्ही तितून लक्ष घालूंक ना. त्याच्या बद्दल तुमचें कितें म्हणणें आहा? बरोबर, बरो प्रश्न विचारला. Last 10 years, 9.5 years, हांवें स्वता एक गुंडागिरी केन्नाच पळोवंक ना. पूण हे कॅन्डिडेट, आतां कोण ते उमेदवार जातले, ते लास्ट 6-8 म्हयन्यान भरपूर गुंडागिरी वाडलेली आसा आनी लोकांक खबर आसा, आमच्या आदो माझा आमी कितले ब्युटिफूल, पिसफूल, हार्मनी आसले. पूण आतां येवन ही गुंडागिरी वाडली आसा. कित्याक वाडली आनी कसलो फायदो कोणाक जातलो, म्हाका खबर ना. At least I have control that. I have not let it happen. कोणें तुमकां सांगता, you go and ask anybody. आमची मदत सांगात, आमची ती गुंडगिरी म्हूण नासलीच. आतां धेंरेपेन लास्ट 6 टू 8 मंथ ही गुंडगिरी वाडलेली आसा आमच्या मतदारसंघात. कित्याक वाडली आसा हें तुमी लोकांक विचारात, तें करात. I don't encourage गुंडगिरी, ऑल दीस. हांव सदांच सांगता, म्हजे प्रिंसिपल्स आसा. पयलीं उदरगत, बरें सक्सेसफूल उदरगत करची, कन्स्ट्रक्शन, डेव्हलपमेंट, तुका डेव्हलपमेंट. दुसरी गजाल, आमच्या महिलांची safety is very very important, which have been maintaining it. आनी थर्डली, आमचे भुरगे, आमी यंग बॉयज, कोणाक jobs, private jobs or maybe government jobs ते मेळपाकूच जाय. सगळे गव्हर्मेंट जॉब मेळना, पूण आमी प्रयत्न करता, but they have to be on the right path. हेच्या भुरग्यांक हाडले, सोरो घातलो, हें केलें, तें केलें, भुरग्यांक पेडल केलें, तें बरोबर न्हू. पूण सर, सरकार तुमचेच आसा न्ही? सरकार तुमचें. सरकार म्हजें जाल्यार म्हणजे तातूंत कितें, तातूंत सरकार म्हाजे कितें संबंद पडटा? सरकार आसतात न्हू, पूण आमचे कोण आमचे कॅन्डिडेट जबाबदारी आसा to make sure that everything is peaceful, there is harmony, peace in the constituency, which I maintain for last 9.5 years. पण लास्ट 6-8 मंथ परत ती सगळी गुंडागिरी. कित्याक गुंडागिरी जाता, लोकांक खबर आसा आनी लोकांक विचारा तुमी, त्या तुमकां करेक्ट आन्सर दितले. Thank you.